आज तूं एक पुलीस, तुका तुका देशाच्या तिरंग्याची रक्षण करपाक दवरला. जेन्ना सुभाषाचेर आयक, सुभाषाचेर कोण उलयले म्हणून तूं कंप्लेन रजिस्टर करपाक शकताय. हे आमदाराक, ज्या आमदाराक पचक आमदाराक कोण भिनाय तेक तर भिवन आनी तेगेल्या डायरेक्शनाचेर तर तूं केस म्हजेर आनी बाकी एक्टिविस्टाचेर करपाक शकताय. जाल्यार हांव एक देशाचो नागरीक, देशाच्या तिरंग्याचेर अत्याचार जाला आनी त्या स्टँडाचेर कोणा रायट ना, ती धोक्याचेर केस रजिस्टर करपाची, कोणा विचारपा विचारपा ना. अरे हाल काडल्यार हांवें तिरंग्या कितें केलें, तूं म्हजेर केस रजिस्टर करपा ना, रावतलो पण एका तेका तें म्हाका लागना ना, हांव हितीक बसता पुलीस स्टेशना मोदें. म्हाका कितें जाता, तूं तूं मागीर कितें मुखार चोय, म्हाका तें म्हाका हांव हांव घेसो ना. जे सगल्यांचे केस रजिस्टर जाता गोंयभर तेन्ना हे सुभाष फळदेसाचेर जावपाकूच जाय. तो सुभाष केलो म्हाकाय चोवपा जायो. केन्ना तूं कितें देशात तिरंग्या लावन बसून राजपळ ना बाय. सुभाष आतां लोकांचे तिरंग्याक वयर चडटा आनी कितें फ्लॅगार असली करूं पडटा कितें सांगलो. आयज सांगेच्या पुलीस स्टेशनार आमी येयल्ले एफ I R दिवपाक. जो सांग्यावेलो आमदार आहा आनी गोंय राज्याचो जो मंत्री आहा सुभाष फळदेसाय हाणें 14 नोव्हेंबराक जेन्ना बिहाराचें इलेक्शन जालें आनी बिहारान भितर भारतीय जनता पार्टीक जेन्ना वा एनडीएक जेन्ना एक विक्ट्री मेळ्ळी तेन्ना एक सेलिब्रेशन करपाक, आतां कोणें तरी सेलिब्रेशन करचेंच, सेलिब्रेशन करपाक प्रत्येकाक रायट आहा, पूण तें सेलिब्रेशन करता आसतना प्रत्येकानी भान दवरपाची गरज आहा. आनी भान दवरता आसतना देशाचो तिरंगो आसतलो, देशाचो तिरंग्याचें स्टँड आसतलें, एटलिस्ट हाजें तरी भान दवरपाची गरज आहा. आयज जेन्ना सेलिब्रेशन जालें, रॅली काडली, सुभाष फळदेसायाक कितें दिसलें म्हूण खबर ना, त्या आमच्या फ्लॅग हॉस्टिंग स्टँड जो आसा सांग्यार बस स्टँडार, सांग्यार मुन्सिपालिटीचो, ताजेर वयर चडलो, ताणें आपले फ्लॅग त्या बस स्टँडाच्या स्टँडाक लायले भारतीय जनता पार्टीचे. आनी ज्या बस स्टँडाच्या फ्लॅग फ्लॅग वयर काडटा त्या पोस्टार आमी उबे रावन भारत माता की जय म्हणटा, हो म्हणटा भारतीय जनता पार्टीचा विजय. सो अरे भारतीय जनता पार्टी केन्ना देशावन व्हडली जावपाक लागिल्ली आहा. आयज सुभाषान सांगपाची गरज आहा, जी छाती टोकून जी सुभाष भाशणां करता पळय तेन्ना सुभाषान चिंतपाक जाय, देश प्रथम देश पयलीं आनी मागीर सुभाष फळदेसाय म्हणून. सुभाष फळदेसायाची दादागिरी ही सांग्यार चड जाल्ली आहा आनी जी मेन्याक जी मस्ती मारल्या ती मस्ती देंवपाक जाय, ही मस्ती इतकी मारपाक जायना. आयज पी आयाक हांगा पुलीस स्टेशनार एक कंप्लेन इनवर्ट केल्ली आहा. सकाळच्या 11:30 वर म्हटल्यार तांकां टायम दिल्लो आहा ती कंप्लेन रजिस्टर करपाक, एफ I R जावपाक जाय. हांगा गोंयांत सोशल एक्टिविस्ट आसतले, ऑपोजिशनाचे लोक आसतले, हांचेर रातया रातया भितर केस जाता. अमित नायकाचेर पचकेली कंप्लेन दिवन रातचे 2:30 वरार हेच सांगेचें पुलीस स्टेशन नेतुर्ले पावलेले. हेच सांगेचे पुलीस स्टेशनान आमचेर चॅप्टर केसी केल्ल्यो आहा. तो ह्याच सांगेच्या पुलीस स्टेशनार आतां एक लोकांक एक धडो घालून दिवपाक जाय की आमी सुभाष फळदेसायाक भिना आनी सुभाष फळदेसाय ही सर्कस चलयना म्हणून. कारण आयज लोकांक दिसता सुभाष फळदेसाय हिंगाचो रिंग मास्टर जाला आनी एक सर्की जम्बो सर्कस जी सांग्या वयली आहा ही सुभाष फळदेसाय काराळे लावन चलयता म्हणून. सो हांवें तांकां सांगलां, प्रेमानंद नायक जो पी एस I आहा हाणें ही कंप्लेन घेतलेली आहा, ताका सांगलां इन्वेस्टिगेशन कर. सकाळीं हांव 11:30 येता, पी I खूंय ऑन ड्युटी वास्को गेल्लो आहा. सो हांवें ताका सांगलां 11:30 हांव येता, 11:30 म्हाका न्याय मेळपाक जाय. जो देशाचो झेंडो आहा, देशाचो झेंडो वयर काडपाचेर जो तिरंगो आहा आमचो, जाका आमी रेस्पेदात करता, रिस्पेक्ट दिता, ह्या तिरंग्याचें जें स्टँड आहा हें कोणाच्या बापायचें बेस न्ही. कोणूय येतलो आनी कितेंय उलयतलो, घोशणा दितले आनी आमी सांगेकार देशाचे, भारत देशाचे नागरीक हे पळयतले म्हणून प्रत्येक भारतीयाक हें दूख जाल्लें आहा, प्रत्येक भारतीय मनशाक हें वायट दिसलेलें आहा. हांव क्लियर कट सांगता, सुभाष फळदेसायाचेर एफ I R जावपाकूच जाय, केस रजिस्टर जावपाकूच जाय आनी जरी जायना जाल्यार हें आंदोलन आनी ह्यो गोश्टी मोठ्या लेवलार व्हरपाच्यो, कोर्टा पर्यंत व्हरपाची आमची तयारी आसतली. ह्या सांगेच्या पुलीस स्टेशनाक आमी सांगपाक सोदता, आमचे पेशन्स ट्राय करचे न्ही. आयज उषा नायक म्हूण कोण तरी एक ते एक्टिविस्ट बाबडे ते धोरण घेवन धोरणां घेवन भरलेले आहा, तांचेर चॅप्टर केस जाल्ली आहा. सो बाकीच्या सगल्यांक न्याय मेळटा आनी फक्त ऑपोजिशनाचे लोक आहा जे हेंचेर वायट कर्तुबाचेर उलयता हांचेर इनजस्टीस कित्याक, हें सगळें पयलीं अशें दिसता की हो सरकार आनी ह्या सरकाराचो डिपार्टमेंट हो हिंगा एक कोणाचो गुलाम जावन आहा असो दिसता. पूण म्हाका दिसता की सांगेच्या पुलीस स्टेशनान हांगाचे PI बाब जितेंद्र नायक हाजे मागता की ताणें दाखोवपाची गरज आहा की बाबा आपण एक फेर इन्वेस्टिगेशन करतलो आनी फेर इन्वेस्टिगेशन करून हिंगा जस्टीस दितलो आनी जी केस सुभाष फळदेसायाची रेजिस्टर जावपाक जाय ती डेफिनेटली फाल्यां जातली आनी जायना जाल्यार हाज्या मुखार जें कितें करपाक जाय तें डेफिनेटली आमी करतले. ही केस आमी अशी लूज सोडचे ना. पयलें की तुमी जेन्ना रजिस्टर करपाक गेल्ले तेन्ना खंय तरी कोण नासलेले म्हूण तुमी सकयल बसोन तुमी तेजो निशेध केलो, जाल्यार आतां तुमी अशेंच मुखार करतले कितें? सी आयज जेन्ना आमी येयल्ले पुलीस स्टेशनार कोण नासले, पूण तो PSI जो हिंगा ड्युटी इन्चार्ज आहा तो कोर्टान गेल्लो. सो तो येयलो प्रेमानंद साहेब, ताणें आमकां बरें एंटरटेन केलें, म्हणजे कंप्लेन घेतली आनी एक्सप्लेन करून सांगलें. सो तांकां एक इन्वेस्टिगेशन करपाक टायम पिरियड दिवपाक जाय, पूण तो चडूय दिवपाक जायना. तो सकाळच्या 11:30 12 म्हणल्यार परत हांव फाल्यां वेतलो आनी तें जायना तर नेक्स्ट कोर्स ऑफ एक्शन आसतलेच आसतलें. कारण सुभाषाक इतलो लूज सोडपाक जायना. कारण आमी जेन्ना प्रोटेस्ट केल्लो रामा काणकोणकाराक ST भावाक लागून तेन्ना ताका त्या मेणवातीचो प्रोटेस्ट केल्लो, त्या मेणवातीचो इतली गरमी लागली, त्या गरमेन ताणें लोकांचेर चॅप्टर केस केली. आतां देशाच्या तिरंग्याक ताणें इन्सल्ट केला, तो ह्या मनशाक हो देशद्रोही आहा. सुभाष फळदेसाय म्हणटा तो एंटी नॅशनल आनी हो देशद्रोही मनशाचेर ती कलमां लागपाक जाय आनी देशद्रोही मनशाचेर केस रेजिस्टर जावपाक जाय अशें पुलीस स्टेशनार मागलां. हें जरी जायना जाल्यार एंटी नॅशनल मनशाक जो ट्रिटमेंट आमी दिता तो ट्रिटमेंट सुभाष फळदेसायाक दिवचो पडटलो. कारण आतां देशाचो फ्लॅग बी म्हणटा तो कांय लागना. हें ताजें पयले पाटी न्हू, 2012 जेन्ना तो आमदार जाल्लो तेन्ना फ्लॅग परतो लावन सलाम मारपाची कर्तुबां ह्याच आमदारान केल्ली आहा. हांव फोटो मिडियाक दिता. देशाचो फ्लॅग परतो लायिल्लो आनी देशाच्या फ्लॅगाक परतो लावन सलाम मारपाचें काम ह्या सुभाष फळदेसायान केल्लें आहा. कारण हो सुभाष फळदेसाय एका देशाच्या फ्लॅगाच्या बद्दल तिरंग्या बद्दल कांयच ना, हे फक्त देशाक उजार करता, देशाक यूज करता आपल्याक मतां मेळोवपाक. हांगा कांय लागना. हे देशाच्या तिरंग्याचें जें स्टँड आहा तिंगा उबो रावन भारतीय जनता पार्टीचो विजय सो म्हणटा, जिंगा रावन आमी भारत माता की जय आनी वंदे मातरम म्हणपाक जाय. आनी सुभाष फळदेसायाक सांगता देशाच्या तिरंग्या कडेन तुजी पार्टी न्हू आनी तुवूय न्हू, देशाचो तिरंगो पयलो हें सुभाष फळदेसाय लक्षांत दवरपाक जाय.